The way it is organized, and really appreciate this Varada's East and Batoda United because अशे opportunities भुरग्यांक दिवंक जाय and especially I'm too much happy तुमी चेडवां खातीर कितें तरी केलां म्हणून that tournament which is done. It is made be few teams, but I would also request all more teams have a good better tournament like how you all have for boys. It is really helpful आणि आमकां हेजी गरज आसा सो दॅट आमची धाकटी भुरगीं चेडवां स्पेशली गोंयान वयर सरची. आतां पळोवपाक गेल्यार गोंयची आमच्या इंडिया टिमीन कमी भुरगीं जायत आसा. आय फील आमची गोंयची भुरगीं चड आसची इंडिया टिमीन एंड दॅट वील हेल्प ओन्ली लायक तुमी ऑर्गनायझर आसा पळय जशें हे वाराडज ईस्ट बातोडा युनायटेड तुमी जशें करता न्ही तुमीच आमकां चेडवांक वयर काडूं शकता अशें टोर्नामेंट करून. तुम्ही रुरल एरिया बी वचून जे जायते प्लेयरांक स्पॉट केला आसले तशें कसली एक कोणाक तुमी स्पॉट केल्ले आहा? हांवें केला अशें खूब जाणांक बट इफ आय रिमेंबर आरांबोलचे एकले प्लेयर आसा पर्ल म्हणून तेका हांवें तेज्या गांवान वचून म्हाका म्हाज्या क्लबाक हाडिल्ले लायक आय सेड प्लीज प्ले फॉर माय क्लब बिकॉज शी यूज टू प्ले इन स्कूल्स आय यूज टू ऑब्जर्व हर. तेका स्पॉट केले तेका म्हाज्या क्लबाक चर्चिल ब्रदर्स शी प्लेड फर्स्ट टायम. I made her sign for our club and after that there was like she was shining like. कोणाक खेळटा ते आता सध्या? Presently I don't know. Last I remember she played for Compassion and now she's इंडियाक बीन सिलेक्ट जाला ते? Zala. Myself Arushi Golkar from Nerul, North Goa. सो हो टुर्नामेंट घडून हाडल्याक लायक सगळे चेडवांक मोटिवेट जाला की म्हटल्यार ती भायर सरता आतां की खेळूंक दिसता तांकां आनी हो टुर्नामेंट ऑर्गनायज करून चेडवांक मातसो मोटिवेट करचें तेंच मागता.